काल ओपिनियन पोल डे जेन्ना गोंयकारांनी कांय वर्सां फाटीं सगळ्यांनी एकठांय येवन आपली आयडेंटिटी सांबाळूंक वोट केलो आनी गोंयकारपण सांबाळलें आमी चड खुशाल कित्याक काल ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हो आमचो नवो ग्रूप जो रोमी लिपी खातीर झगडटलो काल तो अप्रूव जालो अंडर सोसायटीज रजिस्ट्रेशन 1860 आनी आमकां खुशी भोगता हे व्हडल्या दिसाक काल आमकां हें अप्रुवल मेळ्ळें म्हणून आमचे ऑफिस बेरर जावन आसा हांव एक एक्टिविस्ट प्रेसिडेंट बाब जोकी फालेरो मातशें तेजे कोण एक्सिडेंट जालो तो इज फ्रॉम द कल्चरल सायड जोकी फालेरो वायस प्रेसिडेंट मायकल जूड ग्रासियस फ्रॉम लिटरेचर सायड आनीक अंश बांडेकर यूथ एंड ऑल्सो इज इंटू कल्चर तियात्र आसता आमचो आनीक आमचे 12 एक्झिक्युटीव कमिटी मेंबर्स आसा हो ग्रूप घडोवपाचो मेन हेतू म्हणल्यार आमकां सगळे कोंकणी एसोसिएशन्स जीं आसा कोंकणी रोमी लिपीचे जावं दुसरे स्क्रिप्टांनी वावुरता तांकां सगळ्यांक एकठांय हाडून ही चळवळ फुडें व्हरपाची गरज आसा आमकां ही स्टडी केल्या उपरांत कळोन येयलां की देवनागरीचे फकत 12% युजर्स आसा आनी उरलेले 87% बिलोंग टू रोमी कन्नडा मलयालम आनी पर्सो अराबीक पूण हे 12% आसूनय तांणी 1939 वर्साक कोंकणी परिशद घडोवन हाडली आनी ताचो मेन हेतू जावन आसलो उरले ते 4 लिपी काबार करपाक हे परिशदीचो आनीक हे दुसऱ्यो लिपी ज्यो 87% आसूनय ते डिवायडेड आसले तांचे मदें एकवट नासलो ताका लागून आमी चिंतलें की सगळ्यो लिपयांक बराबर हाडूंक आनी तेंची एक युनिटी करूंक आनी हाका लागून फाटले 3-4 म्हयने आदीं आमी मेंगलोर शारांत गेले आनीक बाब एरिक ओझारियो म्हाका मेवले आनीक आमच्यो 3 मिटिंगी जाल्यो आनीक थिंगा सगळ्यांनी थाराव घेतलो की सगळ्यो लिपयांक सगळे कोंकणीचे लिपयांक एकठांय करच्यो आनीक एक गोंयांत एक व्हडली महासभा करची अशें थारायल्लें पूण आमी जेन्ना गोंयांत आयले ही महासभाची तयारी करपाक तेन्ना आमकां एक शॉक कसो बसलो कित्याक आमी जेन्ना प्लॅनिंग करताले तेन्ना महासभा म्हणजे एक व्हडलें सेलिब्रेशन कोंकणीचें आनीक ताका जायत्यो बाजू आसतात लायक कोण उलयतलो कोण गिफ्ट आसतलो कोणाक इन्विटेशन धाडया आनी जेन्ना हो इन्विटेशन धाडपाचो प्रश्न आयलो तेन्ना आमी म्हणलें तियात्र एकाडेमीक धाडूंक जाय डालगार एकाडेमीक धाडूंक जाय आनीक ह्या संस्थांक सगळें आपोवंक जाय कित्याक ही एक सेलिब्रेशन आनी सगळ्यांनी एकठांय जावंक जाय पूण तेन्ना आमकां शॉक दिसलो की आमचे वेगळे थोडे मेंबर जे आसात आमचे ग्रुपान आसले ग्लोबल कोंकणी फोरमाचे ताणें हेजेर आडखळ हाडली ते म्हणून लागले नाका एका आपोवंक नाका तेका आपोवंक नाका सो हिंगा हाकाच लागून आमचे मदें एक स्प्लिट हो एक हें जालें कित्याक आमचो मेन हेतू जो आमी मेंगलोर घेतलेलो आनी सगळ्यांनी थाराव घेतलेलो 5 लिपयांनी कोणाक बारोवचें न्हू आमचो हेतू जावन आसा सगळ्यांक एकठांय करपाचो आनी ताकाच लागून आमी हें जे ते सुचयतात ते मान्य ना ताका लागून आमकां कळलें की सगळ्यांक तर सांगाताक घेवन वचना ही रोमी लिपीक ची चळवळ जी आमी चलयल्या इतले नेटान आमी वयर काडलेली ती फुडाराक फुडें वयची ना कित्याक गरज आसा ही चळवळ 36 वर्सां जालीं रोमी लिपीक मीठ मेळूंक ना कित्याक बिकॉज कोणूच सगळे एकठांय जावपाक आमचे मदें प्रश्न आहा आनी जर तर आमी आयज एकठांय जायन आनी असले बारीक बारीक हो नाका तो नाका असले करून घेवन बसत ही चळवळ फुडें वयची ताका लागून आमकां दिसलें एक नवो ग्रूप करची गरज आसा तो सगळ्यांक सांगाताक घेवन सगळे संस्थांक सांगाताक घेवन सगळे तियात्र एकाडेमी जावं ती दालगाद एकाडेमी जावं ती आनी दुसरे ग्लोबल कल्चरल बॉडीज ज्यो आसात संवसारा वयर कोंकणी पासत वावुरतात तांकां सगळ्यांक सांगाताक घेवन हें फुडें व्हरपाची गरज आसा ताका लागून आमी ही नवी कमिटी अंडर द नेम ऑफ ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हे संस्था घडोवन हाडल्या
देवनागरी बरोवपी आमकां समर्थन दिता, आमी तांकांय सांगातान घेवंक जाय. जे कोण रोमी लिपीन काम करता, सगल्यो संस्था आमी तांकांय घेवंक जाय. आमच्या वांगडा ग्लोबल पब्लीक फोरमूय आसतलो कुडीर, कित्याक आमच्या हातून आमी तांकांय भायर आयना. तांकां दिसता तांची वाटचाल एके तरेन वचपाक जाय, ते त्या वाटेन करतले. आमी तांकां सगळो येशी आवडयता त्या वाटेंतल्यान. आखेरेक आमचो गोल, आमचो हेतू रोमी लिपींतल्यान करपाक, रोमी लिपीक नीत दिवपाक. रोमी लिपी सांबाळून द स्क्रिप्ट इज ऑन द वर्ज ऑफ एक्सटिंक्शन अशें म्हटलेलें आसा. सो रोमी लिपी सांबाळून जो आमचो हो प्रयास आसा ते आपल्या वाटेन करता. तांकां आमी ताचेर आडना, पूण आमकां दिसता आमी सगल्यांक एकठांय हाडून राजकीय मनीसूय आमकां गरजेचे. कित्याक जर परिवर्तन येतलें जाल्यार तें एसेंब्लींत येवपाक जाय. ताका लागून पॉलिटिशियन्स आमकां गरजेचे. आनी एक सगळो एक मास मुवमेंट बांदून हाडपाक, घडोवन हाडपाक हो आमचो हेतू. ह्या खातीर जे कोण रोमी लिपीक समर्थन दितात त्या दर एकल्या मनशाक आमच्या ह्या पंगडान वांटो आसा. दर एकल्या मनशाक खंयची भास जावं. आतां जायते जाण इंग्लीश उलयतात, तांकांय जाय, तांकांय जेन्ना आमी तांचे कडेन उलयतात ते म्हणटा तुमकां पुरो हक आसा तुमची रोमी लिपी सांबाळपाक. ते कोंकणी उलयना जायत, पूण तांकां जाय रोमी लिपी. ह्या दर एका मनशाक आमी सांगातान घेवन फुडें आमची एक येवजण आसा. आमी एक विचारधारा व एक समिती घडोवपाक, कांय प्रमाणीक कोंकणी मनशांचो, आनी ही समिती थारायतले वाटो आमी कशे मुखार वचपाक जाय ते. आनी अशें लोकांक जाय पळय तशें आमच्या कोंकणी मनशांक जाय ते भाशेन आमी आमची चळवळ फुडें व्हरतली.